नमस्कार इश्टिनीनो, हांव मसियाना रॉड्रिगीस पयलींच पावट कोंकणी उलोय लंडन फुलोय आवाज 99.8 FM साउथहॅम्प्टन UK रेडिओ कार्यावळींत म्हजी कविता सादर करता. आयकात म्हजी कविता कोंकणी गोंयची अस्मिताय. कोंकणी गोंयची अस्मिताय. माणकुलें गोंय आमचें सोयंबीक सुरोपायेचें. माणकुलें गोंय आमचें सोयंबीक सुरोपायेचें. सोबीत फुलां, रोसाळ फळां, पांचवी चार शेतां मळां कुळागरां. कळकळून व्हांवपी जोरी न्हंयो, लांबचे लांब दर्या वेडो. थंड शितळ वाऱ्यान जिवाक मेळटा थाकाय, हीच गोंयची अस्मिताय. थंड शितळ वाऱ्यांत जिवाक मेळटा थाकाय, हीच गोंयची अस्मिताय. माणकुलें गोंय आमचें रोमां उदेंतीचें. माणकुलें गोंय आमचें रोमां उदेंतीचें. संस्कृतीक परंपरीक दायजाचें. फेस्तां परबो ईद जात्रा काल्यांचें. प्रतीक गोंयकारांच्या एकवटाचें. देवदेवतांची हांगा सासाय. इगर्ज्यो देवळां मस्जिदांनी काळजां मनाची मेळटा शांतिकाय, हीच गोंयची अस्मिताय. इगर्ज्यो देवळां मस्जिदींनी काळजां मनाची मेळटा शांतिकाय, हीच गोंयची अस्मिताय. माणकुलें गोंय आमचें नखेत्र ट्युरिस्टांचें. माणकुलें गोंय आमचें नखेत्र ट्युरिस्टांचें. रुचीक जेवणां खाणां पिवणां, कोपा बोगोल फुंगसांव सोबना. तियात्र धालो फुगडी मांडे दुलपदान, जीण हांगा येता फुलोन. बायलो कोणूय आयल्यार करूंक मुदासां. कुशाल दादोस जिणेची दिता गवाय, हीच गोंयची अस्मिताय. बायलो कोणूय आयल्यार करूंक मुदासां. कुशाल दादोस जिणेची दिता गवाय, हीच गोंयची अस्मिताय. माणकुलें गोंय आमचें गोल्डन गोवा म्हूण वाखाणलोलें. माणकुलें गोंय आमचें गोल्डन गोवा म्हूण वाखाणलोलें. मिनाखोणी दोंगरांचें गिरेस्तकायेन भरलोलें. सगल्यांच्याच दोळ्यांत वेता गोंय आमचें. थोडे आपले करूंक सोदताले, पूण गोंयच्या नीज मालगड्यांनी घेतलो थाराव. ओपिनियन पोल जिखून राखली गोंयची वरविकाय, हीच गोंयची अस्मिताय. ओपिनियन पोल जिखून राखली गोंयची वरविकाय, हीच गोंयची अस्मिताय. माणकुलें गोंय आमचें कोंकणी आमची मायभास. माणकुलें गोंय आमचें कोंकणी आमची मायभास. वसता ती हांगा दोन लिपींनी वेगवेगळ्या शैलींनी. जीव प्राण ओंपलो रगत वारयलें गोंयच्या नीज पुतांनी. करूंक गोंयची राजभास कोंकणी. ओगे रावचें नात रे, खपून घेवचें नात रे, कसले तरेचे अन्याय. कोंकणी भास हीच नीज गोंयची अस्मिताय. ओगी रावचें नात रे, खपून घेवचें नात रे, कसले तरेचो अन्याय. कोंकणी भास हीच नीज गोंयची अस्मिताय. कोंकणी भास हीच नीज गोंयकारांची अस्मिताय. देव बरें करूं.